काणकोण म्युनिसिपालिटीची नवीन बिल्डींग आसा ती इनॉग्रेट करपा संदर्भात विशय आसा न्ही एक लॉंग पेंडींग विशय चालू आशिल्लो आनी ते जरी लॉंग पेंडींग जरी आसलो जाल्यार आमची सगळ्यांची एक अपेक्षा आसली की ही इमारत जी आसा न्ही काणकोणची सामकी एक भुशण अशी इमारत जावची आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान बारीक बारीक लक्ष दिवन जे आसा न्ही फर्निचर आसूं दी किंवा इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं दी जे सगळ्यांचेच लक्ष आसलें म्हणजे म्युनिसिपालिटीचे नगराचे बाकी सगळ्याचे आदले नगराचे बाकी सगळ्यांचें लक्ष आसलें आनी आमी टायम टू टायम ताचें इन्स्पेक्शन केल्लें आसा आज एक फायनल इन्स्पेक्शन आमी केलें थोडे भोव आमचें फर्निचराचें काम उरिल्लें आसा एक 8-10 दिसांनी विशय कंप्लीट जाता तो कांय ते फॅक्टरी मेड आसले कारणान जे आसा ती फॅक्टरी 8 दिसांनी सेट करतले ते व्हडलें कांय ना सादारणशें म्हाका दिसता की 15 तारीख पर्यंत आसा न्ही पूर्ण फर्निश मेळटा तातूंत आनी कांयच ना 15 तारखे नंतर मंत्र्याक मेळटा तेन्ना किंवा मुख्यमंत्र्या बाकीच्या आनी कन्सल्ट करून जे आसा न्ही की ताजे नंतर आमी केन्ना तें उद्घाटन करपाच्या संदर्भात तो विशय जातलो त्यामुळे म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या कामाचें खरें म्हळ्यार सगळ्यांनीच म्हणजे कावन्सिलान सुद्दां तातूंत खूब बारीक बारीक लक्ष दिल्लें आसा बाब ब्रिजेश आसा की अंकुश भाऊ आसा मन्ना आसा आनी सगळ्यांनी म्हणजे खूब म्हणजे आपलें घरचें काम कशें अशा तरेचे इनिशिएटीव घेतला अशें म्हाका दिसता की हांगा आमचे कारीगर आसा आर्किटेक्ट डिजायन ताणें केले पासून रत्ताकार खूब बरो बिल्डींग ताणें म्हाका दिसता ताणें सुद्दां डिजायन करता आसतना आनी बाकीचे हें करता आसतना खूब लक्ष घातलें आसा त्यामुळे खरें म्हळ्यार सगळ्यांचेच कौतूक करपाक जाय उशीर जरी जालो एक बरी सुसज्ज अशी बिल्डींग आसा न्ही आमकां काणकोणांत मेळटली कितें सुविधा कितें मेळपाक शकता सगळ्या भितरले नाही सुविधा म्हणजे एक सुसज्ज असो हॉल एक तयार जाल्लो आसा आनी बाकीचे एडमिनिस्ट्रेटीव पर्पज जी बिल्डींग आसा जी एक सुसज्ज अशी म्हणजे जे आतां लेटेस्ट कशी जाय पळय आसा न्ही तशा तरेची ऑफिस आनी बाकी सगळें केल्लें आसा त्याच्या भायर जे आसा न्ही शॉप्स ही आसा न्ही एक हार्ट ऑफ सिटी आसल्या कारणान जे आसा न्ही की ताचे रेवेन्यू जनरेट करपाची एडी मोठी बिल्डींग जरी बांदली ती परत सरकारान मेंटेन करपाची पाळी येवपाक जायना आनी त्याच प्रमाणे तसो विचार करून जसो डिजायन करता आसतना सगळ्यांनी तसो विचार केलो आनी बरी शॉप्स तयार करता आसा म्हाका दिसता ही शॉप्स जर बरी रेंटाक गेली आसत जाल्यार तातूंतल्यान सुद्दां एक बरो रेवेन्यू जनरेट जातलो आनी त्या रेवेन्यूच्या आदाराचेरच जे आसा न्ही की बाकीची बिल्डींग जी आसा ती बऱ्यापैकी मेंटेन जावपाची मग त्याचेर कितें लक्ष दितले काय कितें काय नवी बिल्डींग बांदत रावतले काणकोणांत ताचो उपयोग लोकांक काय जावचोच ना अशें कितें फुडें घडपाक शकतले काय कितें पळय दोनूय गजाल आसा सरकार काणकोणच्या सगळ्या लोकांचो विचार करता म्हणजे खंयच्याय जनतेचो विचार करून करता केन्ना लोक इतले कशें आमी बाकी साजो रंबाव आनी बाकी सगळ्यांनी इतलो प्रयत्न केलो थंय घालपाचे प्रयत्न केल्यार सुद्दां जे आसा न्ही लोक परत जे आसा रस्त्यार बसपाची एक हॅबीट जाल्ली आसा ती खरें अर्थान एक हार्ड अशें डिसिजन घेवन जे आसा न्ही की कावन्सिलान सुद्दां आसा न्ही की ती बिल्डींग जी आसा आनी लोकांक ते वेंडर आसा थंय बसतले अशा प्रकारची हें करपाची गरज आसा म्हणजे तरी हांव इन्स्पेक्शन करपाक गेल्लो म्हणजे खूब हें सगळे कडेन कचरो बाकी सगळें आशिल्लो परत जाल्यार आमी परत एकदां वचून इन्स्पेक्ट करया आनी पूर्ण क्लीन करून जे आसा न्ही की परत असो एक प्रयत्न करया की जे लोक रस्त्यार बसता थंय बसता एक संवय जावपाची गरज आसा लोकांक म्हणजे अमक्याच जाग्याचेर म्हणजे तांकांय बसपाची संवय जावपाक जाय आनी लोकांक थंयच वचपाची संवय जावपाक जाय म्हणजे आतां कशें जाला रस्त्यार हांगा गाडी दवरली थंय मेळटा अशें ही त्या देणाऱ्या मनशाक संवय जाल्ली आसा आनी घेणाऱ्या मनशाक संवय जाल्ली आसा शॉपाची आतां रेंटल दितले म्हणटा पळय ती गोंयकारां मेळटली काणकोणकारां मेळटली काय आवटसायडरां मेळटली एक गजाल मरे लक्षांत दवरपाक जाय की बऱ्याच वेळाचेर हांव गोवा भर वयतां किंवा हांव स्पोर्ट्स एक्टिविटीज म्हाका म्हज्या स्पोर्ट्साचे बी हांवें तशे प्रकारचे बांदिल्ले आसा की अशे प्रकारचे शॉप्स बांदले नंतर जे आसा न्ही बऱ्याच वेळाचेर गोंयकार घेता आनी परत काडून तो दुसऱ्याक दिता ही परिस्थिती आणि ती परिस्थिती काणकोणांत जावची न्ही अशा प्रकारचे कॅर घेवचे ताचे टर्म्स आनी कंडिशन अशें घालचे आनी मूळ काणकोणचो जो धंदो करपाक सोदता की ताका मातशें प्रोत्साहीत करचें आनी काणकोणकारांनी बरो धंदो करचो अशें म्हणजे केन्ना आसा आमी म्हणटा मारवाडी किंवा बाकी लोक थंय धंदो करता म्हणटा ते म्हाका दिसता ते 24 तास तातूंत उरता आनी आमचे लोक जे आसा न्ही मागीर ताचो धंदो चलना ना ते मागीर ते फ्रस्ट्रेट जाता ते करनासतना किंवा दिसा हांव कावन्सिलर करता की बरे धंदे करपी अशे लोक आसा की ते तुमी जेतान एप्लिकेशन केल्ले जायत न्ही जाल्यार ताका काणकोणकारांक प्रोत्साहीत करचें अशें अपेक्षा कशी म्हणटाले तुमी शॉपां कशी दिवपाची म्हणटाले तुमी आतां शॉपां आमगे आतां कावन्सील मिटिंगे दवरता आमी कितले डेपोजीट दवरपा ते आनी तेन्ना नंतर 30 वर्सांची रेजिडेंट हिंग उरपा जाय नाल्यार कोण तरी मारवाड येताय आनी शॉप घेताय वयताय 15 वर्सां हाड म्हणल्यार 30 वर्सां कंपल्सरी रेजिडेंट सर्टिफिकेट मागता आमी म्हळ्यार सादारण काणकोणच्याच लोकांनी हे बिजनेस करपा जाय हय
अशें इंटेंशन दवरलें. हय हें दवरतले ते साबलेट बी करपा पड आसा ते बंद बंद जावपाचे करतले आमगेले प्रयत्न पूण मागीर फुडें कॅर घेतल्या तो काडून दुसऱ्या दिवपाना म्हणून. आमी ना ना आमी फुडें आमी घेतले, कॅर पण आमी घेतले घेतले. हय हय